सगळे डिस्कस जाल्ले आसा, हेचे फुडें डिस्कसूय जातले आनी म्हाका दिसता आमी मातशे पासियेंसान रावया, कित्याक हें आंदोलन जावन वता आमच्या गोंयकारां खातीर आनी न्हूच आमदार एक एकटो गोंयकार जो हें गोंय ताज्या काळजान आसा आनी हो गोंयकाराचो मोग ताका आसा जाल्यार तेणी हांगा शामील जावन हें आंदोलन चालू दवरचें, कित्याक गव्हर्मेंटान मातशे आपणाचे कान उकडचे आनी दोळे उकडचे, कित्याक हें तर आंदोलन आनी गोंयकाराचें पळय हेल्थ आसा, आमचो बाब बिरेशाचे तेजो हेल्थ तेजे सांगाता दुसरे तेजे गांवचे लोक बसल्या, तांकां तर हें पडलेलें ना गोंयकाराचे, तांकां हेचे कितें कोणा खातीर हें सरकार चल्लां तें तेणी सांगलें. सो तुले बाब आतां एज यू आर द वन ऑफ द सिनियर काँग्रेस मेंबर आनी सो हे तुमी आतां नॉट ओन्ली युअर ऑपोजिशन लिडर ओ ऑपोजिशन MLA, सो तुमी तुमचे कोण लिडर आहा काँग्रेसाचे पळय तेकाय तुमी हिंगा हाडटले, तेंचो सपोर्ट घेवन तेंचे कोण सपोर्टर आहा पळय तेंका. पक्ष आमचो लोकां सांगाता आसा आनी काल आमी हे पळय मोर्चा थंय दोनापावल पासून गेलो, थंय हे इतले